हैदराबाद कोकणी खबरो. नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं हांव मानसी चंदगडकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खालच्या सरकारान कामगिरीचें राजकारण हाडून देशाक जापसालदार आनी प्रतिसाद दिवपी सरकार दिवन देशाची राजकीय संस्कृताय बदल्ल्या अशें केंद्रीय मंत्री आनी भाजपाचे अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांणी म्हळां. मोदी सरकारान 11 वर्सां पुराय केल्ल्या निमतान भाजप अध्यक्ष जे.पी. नड्डा नवी दिल्लींतल्या एका पत्रकार परिशदेंत उलयताले. प्रधानमंत्री मोदी हांच्या मुखेलपणा खालचें सरकार धाडसी निर्णय घेवपी प्रभावी सरकार आसा अशें तांणी मुखार म्हळें. हें सरकार जनतेच्या फुडारपणा खालचें असून पारदर्शकतायेचो एक नवो मानक तांणी स्थापन केला. तेच परी फाटल्या 11 वर्सांत मोदी सरकारान विकसीत भारताची बुन्याद रचल्या अशें भाजप अध्यक्ष जे.पी. नड्डा हांणी मुखार म्हळें. उत्तराखंडातल्या गढवालांतल्या अग्रेसर वाठारांनी तैनात केल्ल्या सैन्याच्या कार्यकारी प्रशासकीय तयारेचो नियाळ घेवपा खातीर लश्करी मुखेली जनरल उपेंद्र द्विवेदी हांणी आयज गढवाल वाठारांतल्या अग्रेसर पोस्टांक भेट दिली. आपल्या भेटी वेळार लश्कर मुखेल्यांच्या सीमेचेर राखण करपी सैन्याकडेन संवाद तांणी साधलो आनी तांच्या अखंड समर्पण, लवचीकपण आनी वेवसायीकपणाची तांणी तोखणाय केली. कार्यकारी तयारी आनी सतत जागृताय हाचे उंचेले दर्जे राखपाचें म्हत्व तांणी सांगलें. तशेंच जनरल द्विवेदीन ज्योतिर्मठांत आशिल्लें पयलें कम्युनिटी रेडिओ स्टेशन आयबॅक्स तराना 88.4 एफएमाचें उक्तावण केलें. थळाव्या अभिव्यक्ती खातीर गिन्यानाची वांटणी आनी सांस्कृतीक दायज सांबाळपा खातीर हें स्टेशन म्हळ्यार एक म्हत्वाचो मंच. ताच्या प्रसारणांत शिक्षण, पर्यावरण, हवामान, मनरिजवण, रोजगार, आपत्ती, तयारी, पर्यटन, भलायकी आनी पारंपारीक कला हांचे विशीं कार्यावळी आसतल्यो. आयबॅक्स तराना हें फकत रेडिओ केंद्र न्हय तर तरणाट्यांचो आवाज वाडोवपाचें एक बळिश्ठ माध्यम अशें लश्कर मुखेल्यांनी आपल्या उक्तावणांत पॉडकास्टांत सांगलें. ताका लागून समाजाक एकठांय हाडटले, थळाव्या प्रतिभेक चालना मेळटली आनी लोकांक तांच्या संस्कृतीक मुळा कडेन परतून जोडटले अशें तांणी मुखार सांगलें. तशेंच राष्ट्र निर्मिती आनी सामाजीक उदरगतींत तांणी केल्ल्या उत्कृश्ट योगदानाची वळख करून तांणी नामनेच्या दिग्गजांक वेटरन्स अचिव्हमेंट पुरस्कार दिवन तांकां भोवमानीत केले. शाराचें पर्यावरण सुदारपा खातीर दिल्ली सरकारान ह्या हंगामात 70 लाख झाडां रोवपाचें लक्ष थारायलां अशें दिल्लीचे मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांणी सांगलें. एक पेड मां के नामच्या फुडाकारान दिल्लीची मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांणी आयज नवी दिल्लीच्या शालिमार बाग हांगच्या सरकारी शाळेंत आपल्या आवयच्या उगडासान सिंदूर प्लांट लायलो. एक पेड मां के नाम ह्या दुसऱ्या माळेंत दिल्ली शिक्षण खातें आनी शाळा वांटो घेतात अशें दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री गुप्ता हांणी सांगलें. आदल्या सरकारान दिल्ली सरकाराच्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान हो प्रकल्प केन्नाच मुखार व्हरूंक ना असो आरोप लेगीत तांणी केलो. स्वातंत्र्य संघर्षाच्या व्हड नायक भगवान बिरसा मुंडा हांकां आयज तांच्या शहीद दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी श्रद्धांजली ओंपल्या. भगवान बिरसा मुंडा हांणी आदिवासी भाव भयणीच्या कल्याणा खातीर आनी तांच्या हक्काची राखण करपा खातीर आपलें जिवीत ओंपलें अशें तांणी सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलें. तांचो त्याग आनी भक्ती देशांतल्या लोकांक प्रेरणा दितली अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी मुखार सांगलें. मोदी सरकाराच्या कार्यकाळांत अच्छे दिन आयल्यात. आयज गोंय आनी केंद्र सरकार अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय तत्वाचेर लोकांची कामां करता आनी चलता. स्वच्छ भारत अभियाना बरोबर स्वस्थ भारत अभियान लेगीत देशांत सुरू आसा. गोंय सरकार बऱ्यांत बरी साधन सुविधा दिवपाक यशस्वी जाल्या. नारी शक्ती, हर घर जल, ग्रामीण विकास योजना, स्टार्टअप मिशन, डिजिटल इंडिया अश्यो जायत्यो केंद्र सरकाराच्यो येवजण्यो गोंयांत बेस बऱ्या तरेन सुरू आसात. गोंय राज्य पूर्णपणान स्वयंपूर्ण जावचें म्हूण सरकार काम करीत आसा. त्या खातीर सरकारान विविध येवजण्यो चालीक लायल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मोदी सरकाराक 11 वर्सां जाल्ले निमतान गोंय सरकारा वतीन संकल्प ते सिद्धी ही कार्यावळ आयज राजीव गांधी कला मंदिरांत फोंड्यां हांगा आयोजीत केल्ली. ह्या वेळार जाल्ल्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयताले. 11 वर्सांतल्या 33 मोजके कार्यक्रम जे आमी अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर लोकांक टच करता ते दाखोवपाचे आशिल्ले. आमी कार्यक्रम तुमी मुद्दामून पळयला आसतलो. खंयचोच कार्यक्रम आमकां खूब व्हड आमी मोठें कितें तरी केलें अशें न करता आमी सामान्यांतल्या सामान्य मनशा खातीर केलें
आमी ज्याच्या पर्यंत आयज कोणूच पावूंक नाशिल्लो त्याच्या पर्यंत आमचें सरकार पावलें. अजुनूय काही बेनिफिशरीज आसतले जे लेफ्ट आउट जाले आसतले, तांच्या पर्यंत आमी पावचे, तांच्या पर्यंत खंय तरी अवेरनेस जावचो. सरकार आपल्या परीत पुराय अवेरनेस करीत आसता. आनी इतल्यान ह्यो खबरो हांगा सोंपतात.